शोक प्रस्ताव, शोक प्रस्ताव तुमच्या समोर दवरता. जे गोंयांक जे प्रतिश्ठीत दिग्गज जे लोक अंतरले तांच्या संदर्भाचो उल्लेख आमी हांगा करुया. सर, सर्गे श्री एज पर रूल 290 हांव एक पॉयंट ऑफ ऑर्डर हाडूंक सोदता स्पीकर सर. सर्गे श्री रत्नाकर चोपडेकर, गोंय विधानसभेचे हळदुणे मतदारसंघाचे आदले आमदार आनी मंत्री. सर्गे श्री बोमो तवडकर, गोवा विधानसभेचे माननीय सभापती श्री रमेश तवडकर हांचे बापूय, जाणें आपलें पुराय जीवन समाजसेवे खातीर ओंपलें. सर्गेस्त डॉक्टर जयंत सरदेसाय, गोंय विधानसभेचे फातोर्डा मतदारसंघाचे आमदार हांचे बापूय आनी आदले वैज्ञानीक आनी जाणें युनेस्को आनी संयुक्त राष्ट्र तज्ञ म्हणून वावर केला. भारताचे आदले अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल तशेंच गोंयचे आदले महाधिवक्ते आनी नामनेचे कायद्याचे दिग्गज सर्गेस्त आदोगाद मनोहर सिनाय उजगांवकर, नामनेचे अभियंते अभियंत्री आनी नाटककार सर्गेस्त श्री शशकांत नागेशकर, श्री जयंत मांद्रेकर, श्री मधुकर जोशी, श्री रवींद्र महाजनी, श्रीमती सुलोचना लाटकर, नामनेचे लेखक आनी पत्रकार सर्गेस्त श्री मारियो काब्राल इसा, नामांकीत फुटबॉल रेफ्री आयुक्त आनी नामनेचे फुटबॉल रेफ्री सर्गेस्त श्री मारियो मेंडीस, सर्गेस्त फादर ब्रांज फालेरो ब्रास फालेरो आनी आपलें पुराय जीवन सामाजीक न्याय तशें हाचे खातीर ओंपलें, तशेंच वंचितां खातीर केल्लें तें कार उल्लेखनीय आनी दर एक गोंयकारां समोर आसा. सर्गेस्त श्री प्रकाश सिंग बादल, पंजाबचे आदले मुख्यमंत्री. सर्गेस्त श्री जॉकीम फर्नांडीस, नामनेचे तियात्र कलाकार. सर्गेस्त श्री मिनियो फिग्रेदो, श्री विश्वास गांवकर, नामनेचे फुटबॉल दिग्गज. सर्गेस्त श्री सलीम दुराणी, नामनेचे क्रिकेट दिग्गज. सर्गेस्त श्री नरसिंह आनंद प्रभुगांवकर, एक दिग्गज स्वातंत्र्य सेनानी. ह्या सभाघरा समोर तांच्यो आमच्यो भावना तांकां आमी कळोवया. एक मिनटां उबे रावन तांकां आर्गां ओके. आं, एक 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 आं एक मिनट. तर एक सिल्वेस्टर the कुन्या म्हणून अटल्ली बटल्ली म्हणून एक व्हडलो एडवर्टायजमेंट प्रोफेशनल जेसन the कुन्याचो भाव, अमूल गर्ल, गोंयकार तो, आवय बापूय बार्देशचे, तांकां तुमी इन्क्लूड करचे. Nilesh, you should include Sylvester da Cunha in this. न्ही, जे जे उरलेले आसा तुमी फाल्यां परवां आमकां दियात. आमी आमी To all those people Yes. who have lost their lives in Manipur, Speaker sir, हेवूय include जावचें and this 1 minute silence to all the people of Manipur to pay Yes. homage to them, Speaker sir. Om Shanti.